आता काल एक तो ॲक्सिडेंट जाला तेजेर लोकांची बोवाड जाला की MLA कितें कोता MLA कांय चोयना असो एक लोकांचो इशू जाला. सो थिंगा सांगपा म्हणटा जाल्यार MLA थिंगा ताबडतोब धांवन येयला आनी MLAन आज पयले सगळ्या तिचो स्पेशल मिटींग मागिल्लो सगळे ट्राफिकाक दुसऱ्या ब्रांचांक आनी सगळे लोकांक हितून MLAचो कसलो गुन्यांव ना, हितून गोवमेंटाचोय गुन्यांव ना. आमी हे मुखार हाडपा जाय, तांकां खबर आसता कितें जाता काच जाता. सो हांवें मेमोरंडम दिला सराक सांगपाक की हे दोन जंक्शन जी आहाय स्पीड हिंगा क्विनी नागर आनी हिंगा कोणसुवा जंक्शन आनी वेर्ना. सो हे दीस इज वेरी जायते एक्सिडेंट जायत आहाय. आतां थिंगा आतां उलयले ते भाशेन थिंगा म्हणटा कोण स्पीड ब्रेकर जाय, कोण सिग्नल जाय. सो ही सिग्नलां हे स्पीड ब्रेकर जावपाक चड टायम लागतलो. आमी सराको रिक्वेस्ट केला की आमकां थिंगा एक पुलीस जायो, ट्राफीक पुलीस जायो की बाबा ह्या सिग्नलाक थोड्या वेळार पासून सिग्नल आमकां लोकांक ट्राफिकाक लागो. कित्याक हे स्पीड ब्रेकर आनी कितें जाता म्हळ्यार वगोचा. काल एक इन्सिडेंट जालो आमचो कोणसुवा ते जंक्शनार आनी आमचो भाव फ्रांसीस सिल्वा हो एक्सपायर्ड जालो आनी हे इन्सिडेंटा लागून म्हाकाय जायतें दूख जालें आनी ताका लागून ताबडतोब हांवें आयज आमचें जें डिपार्टमेंट जें आसा जावं ट्राफीक जावं RTO जावं PWD जावं आमचे बाकीचे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांकां सगळे आयज ऑफिसर हांगा आयिल्ले आमचे रिप्रेझेंटेटीव डेप्युटी कलेक्टराचे देखून आसले आनी हाचेर आमगे भरपूर आमचें भासाभास जालां. कित्याक हांगासर आमी हेजेन फुडें आमी कितें करपाक जाय जावं हे इन्सिडेंट जायना जावपाक हें आमी कशें करून आमी लोकांक एक्सिडेंट जायना जावचे अशें म्हणून आमी आयज डिसिजन घेवपाक आयज आमचें डिसिजन जाल्लें आसा. अशें हांवें तिका रिक्वेस्ट केलें जाता तितले बेगीन जे हांगासर आमकां सिग्नल जाय. सिग्नलाकूय ते म्हणटा व्हेरी डिफिकल्ट म्हणटा पूण ना आमी डिफिकल्ट कित्याक आमी कशेंय तरी करून आमकां हें आमच्या सिग्नल हें जावपाक जाय. नाजाल्यार ते म्हणटा आमचे रावलर तेवूय घालपाक इल्ले प्रॉब्लम आसा अशें म्हणटा ते. पूण अशें जालें जाल्यार आमी लोकांक कशें सेफ करतले, सोल्युशन कितें हाचेर आमी आयज डिस्कस जाला आनी हांवें तें सांगलें जाता तितले बेगीन जे आमचे सिग्नल हांगासर जावपाकूच जाय म्हणून.